इच्छिता तो सध्या व्यस्त आहे. कृपया काही वेळाने डायल करा. जिस नंबर पर आप संपर्क करना चाहते हैं वो अभी व्यस्त है. कृपया कुछ देर बाद डायल करें. Kindly dial after some time. तुम्ही ज्या व्यक्तीला कॉल करा आपण ज्या व्यक्तीस कॉल करीत आहात तो व्यक्ती. आता सद्याक हांव मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर आसा तेका फोन मारतालो. कित्याक फोन मारतालो? कित्याक हो जो तेंचो स्टाफ आसा, जे स्टाफ आयज येयला दिवकर म्हणून तो ड्राफ्टमॅन आसा, तो येवन हांगा आमकां कांय सांगिनासतना डायरेक्ट गेलो. फाट दाखोवन प्रेसाक आनी म्हाका पासून फाट दाखोवन गेलो. हे विचारपाक लागलो, तूं शिस्त म्हणटा पळय, शिस्त तो जीएमसीन वयता आनी खंय वयता आनी शिस्त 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 म्हणटा पळय. ह्या पळय ह्या स्टाफांक शिस्त पयलीं शिकोवंक जाय. हो जो स्टाफ आसा, जो ड्राफ्टमॅन आसा, हांकां पयलीं शिस्त शिकोवपाक जाय. हे तेका सांगपाक फोन मारतालो. जी व्हडली व्हडली ज्ञानां आनी ज्ञानां दिता पळय ती ज्ञानां आनी कोणाक दिया. हांगा कशें तुमी काबार करून उडयला पळय हें सगळें दिसून येता. तो पावलो मरे, हो विश्वजीत राण्याचो पट्टो घेवन घालून गेला आसतलो, तो पावलो. गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणपाचें हें लायकी ना तेंकां. ते गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो हांगा रावतलो आसलो. तेका आमी कितें हें कर म्हणटाले, खण म्हणटाले आनी कितें कर म्हणटा. तेका इन्स्पेक्शन करपाक आपयल्लें, तेका हे इन्स्पेक्शन काडपाक आपयल्लो. आतां विश्वजीत राण्याक दोनदा फोन मारलो, तीन एकदां फर्स्ट टायम फोन मारलो तेन्ना बिजी येयलो म्हटल्यार तो आसलो. दोनदा फोन मारलो तेन्ना दोनदा तेणें फोन रिसीव करूंक ना. आनी मागीर ते सांगता कितें आमी तुमकां हें करता तें करता अशें करता तशें करता, आपूण I will take care हें करता केअर. भाशणां पावरफूल बाबा भाज्या सगळे गोंयकारांक बरी आयकोंक दिसता भाशणां. आनी ते हितून जीएमसीन हें केलें पळय तेन्ना पासून तेका बरें दिसता. अरे कापस्तार आसा नाल्यार ते बोर्ड काडा जीएमसीचो, हांव घेता इन्स्पेक्शन जीएमसीचें. कापस्तार आसा न्हू, तुमी तो बोर्ड लायला पळय की कोणाक व्हिडिओग्राफी आनी हें ना म्हणून. लास्ट टायम हांव सगळे प्रेसाक घेवन गेल्लो. काडा बोर्ड, हांव घेवन दाखयता आनी एक्सपोज करता तुमी कितें केलां आनी कितें ना तें. आमी जेन्ना मागले की विजिटींग कमिटी दिवची म्हणून being a local MLA of San Andreu constituency आनी बांबोली म्हाका लागता म्हणून जीएमसी, तेन्ना तुमी दिवपाक रेडी ना मरे. आपूण दिना कित्याक लागून? कित्याक गोंयकारांक लागून. तुजी ती बेश्टी नाटकां करून तुमी हें करून दाखयता पळय, हितून वचोन जीएमसीन एसएसबीन वचोन दाखयता पळय. हांव वयता आनी दाखयता तुमकां, हांव वचोन दाखयता कितें आसा आनी कितें ना तें. ही नाटकां आसा पळय तुमची, सगळ्याक नाटकां चल्ल्या, भाशणां व्हडलीं पोक्यो फोगट्यो सगळ्यो ह्या हेंचे कडल्यान सगळे चोरयो चोर मारी चालू आसा सद्या. ह्या सरकाराची चोर मारी चालू आसा. कांयच ना, सारकें काय खोकलो आसा नाल्यार दाखोवचें. आनी आसा नाल्यार ह्या हे जे ऑफिसर आसा हे फाट दाखोवन वयता पळय ऑफिसर, तांकां उलो पासून नाल्यार पळयता पळय. ह्या बिल्डरांचे ते तकली मारल्या तेंच्यांनी. हेंची आतां कुंडली काडपाची टायम येयल्लो आसा. कसो कुंडली कशी काडपाची पळय हेंकां सारकें ए टू झेड हेंच्यांनी खंय कितें केलां कितें ना ए टू झेड काडचें पडलें. सो हो विश्वजीत राणे भाशणां दिता पळय एसेंब्लीन, हेका हांव विचारतलो हें की जेन्ना हांव फोन मारतालो पळय तेन्ना कित्याक घेयनासलो फोन, हें विचारपाक जाय. कित्याक ते व्हडले व्हडले सांगता.